म्हापसा बोडगेश्वर देवळा मुखार आशिल्ल्या शेतान तणाक घाल्लो उजो हो फुडें पसरत म्हापसा यार्डा फाटल्यान पावलो। यार्डा फाटल्यान मोठ्या प्रमाणात उडयल्ल्या कचऱ्याच्या राशीन पेट घेताच म्हापसा अग्निशामक दलाच्या जवानांनी घटनास्थळार धांव घेतली। तशेंच ह्या उज्याचेर नियंत्रण हाडपाचे प्रयत्न सुरू केले। मात हो कचरो इतलो तेंप असो सांठोवन कित्याक दवरला, तो वेळच्या वेळार क्लियर कित्याक केलो वचना असो प्रश्न खंय तरी लोक उक्तायतात। ह्या बाबतीतली अधिक माहिती जाणून घेऊयात। हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता इतले कडक हांगासर वत पडटा आणि भयानक उजो लागलो आसा। कित्याक हांगासर जी यार्ड आसा यार्डा फाटल्यान तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर गाडयो पार्क आसा आणि हो उजो जर पेटत जर फुडें पावलो जाल्यार केदी व्हडली ट्रेजेडी हांगासर जावं शकता पळय ती। कित्याक हो जो जागो आसा हो म्हापसा म्युनिसिपालिटीन खंय नोटिफाय करूंक ना, तरी पूण जे लोक आसात पळय हांगासर यार्डांतले ते हाडून गार्बेज हांगासर सगळी कडेन डंप करता आणि कितली गार्बेज हांगासर डंप जाल्ली आसा हे तुम्ही पळोवंक शकता। आता जी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ती हेचेर कितें एक्शन घेतली हे आमी फुडें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले। म्हापसा रॉबर्ट पुलिसांचो स्टाफूय हांगासर पावला, म्हापसा फायर टीम हांगासर पावल्या आणि त्यांच्या थ्रू आता ही गार्बेज जी आसा जो उजो पेटला तो त्यांचा उजो पालोवपाचो प्रयत्न हांगासर सद्याक चालू आसा। गार्बेज ही कोणाची इतली हांगासर फाटल्यान डंप जाता ती यार्डाची पण तांकां स्पेसिफीक जागो ना। ही आता म्युनिसिपालिटी नोटिफाय केला जागो आणि खंयच्या कन्सर्न ऑथॉरिटीन नोटिफाय केला म्हणजे इलिगली उडयता हो ज्या कितें हाडून जाता ते हांगचे आसा ते काडून उडयता न्ही आमी कितें कंट्रोल केलें म्हणल्यार ते आयकना कित्या खातीर आता तुम्ही सांगिनात तांकां। आमी आतां एक्चुली नवो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केला हाजी ते प्रोसेस करपा लागून ताका लागून ते दवरला म्हणल्यार आतां मशिनरी हाडून कालच जालें 2-3 दीस। ओके पूण काय एक्शन जायना अजून आतांच जालें न्ही अपॉयंट केल्ली दोन दीस जाले 2 दीस जाले। पूण गार्बेज सर आमी पळयता खूब आता ना म्हणत जाल्यार ही आतांची आनी कालची गार्बेज न्हू ही कितल्या वर्सांचीच गार्बेज आहे ही। आमची क्लियर केल्ली सगळी फूल कोणे तरी ते भाटां घालपा लागून डंप करपा लागून व्हेल्ली फूल क्लियर केल्ली। आतां ह्या दिसांनी जनरेट जाल्या कितली दिसाची गार्बेज साई कितली दिसाची गार्बेज आमी क्लियर करून दवरिल्ली हें सगळें। ही गार्बेज कितल्या दिसाची? 15-20 दिसाची ही 15-20 दिसाची दिसता तुमकां गार्बेज? 15-20 दिसाची झाली केली फाटी सगळी क्लियर केली। ओके मग गार्बेज कलेक्शन कित्याक जायना हांगासर कितें प्रॉब्लेम कितें आहा? ओके सोडून गेलो कॉन्ट्रॅक्टर। ओके मग नेवो अपॉइंट केला कालच आयला। ओके आता उजो कोणा घातला कितें कळला सर? भायल्यांतल्यान पेटत येयला। ओके कित्याक फाल्यां सकाळी जर हांगासर लोकांच्यो गाडयो आसा त्यो जर पेटल्यो जाल्यार कितें ट्रेजेडी जावं शकता न्हू। सो ऑन फर्स्ट प्रायोरिटीचेर आतां कितें तुमच्या तर्फे एक्शन जातली? आतां प्रायोरिटीचेर आतां पळयता न्ही कितें करपाचें तें सोल्युशन करता। ओके चालू आसा चालू आहा। सर तुमचें नांव? म्हजें नांव गौतम बेणे, डेजिग्नेशन जॉयंट सेक्रेटरी खंयचे डिपार्टमेंट? मडगांव हेड ऑफिस मार्केटिंग बोर्ड हेड ऑफिसांतल्यान। ओके उजो कोणी घातला काय खबर ना, तो उजो ते सायडीतून येयलो हांगा सायडीन येयला एक्झॅक्ट खबर ना कोणी घातला आणि कितें तो। आता सध्या कितें कंट्रोलान येता हो उजो? एक सायड कंट्रोलान येयल्ली आहा, दुसरी सायड आतां हाडची पडटली कंट्रोलान। आतां दुसरी गाडी मागयल्ली आहा। म्हाका येयल्या असं कितें जेसीबीची मदत लागतली अशें दिसता तुमकां? कित्याक गार्बेज आता जी उजो सारको पोनाक आसा जेसीबी जायत पडटली की धवळपाची पडटले, धवळ्या प्रमाण उजो सारको पालावतलो। उदक मारलेले वयरूच पडटा तेच कारणाक लागून म्हणटा कित्याक उजो जितले मारले ते सगळे वयल्या वयर पोनाक उजो आसतलो न्हू। ये तांकां सांगलें सो कितें मॅसेज तुमी दिवंक सोदता? आतां गार्बेज दुसरो डंपिंग एरिया दिसता हांगासर म्हाका तो दिसता हो दुसरो एक गार्बेज डंपिंग एरिया कसो। म्युनिसिपालिटीन कितें एक्शन घेवंक जाय? म्युनिसिपालिटीन कितें करून कितें तरी कारवाई करूंक जाय न्हू हेंचेर एक्झॅक्ट। कित्याक खंय ना खंय हो इलिगलीच उडयलेले अशें दिसता न्हू गार्बेज। हय आनी सगळ्यां लोकांक गव्हर्मेंट बिल्डींग आहा तेतून उजो धुंवर वयता सकून गाडयोय दिसता सर आमकां लागीं। हय आता आमी पावल्या म्हापसा यार्डान जे यार्ड आसा म्हापशेचे त्याच्या फाटल्या वाटेन जो सगळो ओपन स्पेस आणि जे शेत आसा थंयसर आमी हांगासर पावलेले आसा
हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता हो परिसर जाता हो सगळो गार्बेज डंपिंग एरिया हांगासर जाल्ली आसा जी म्हापसा यार्डान जे सगळे फ्रूट सामान येता आनी तेंचो जो वेस्ट आसता पळय सगळो फ्रुट्सांचो तेंची केळीचो वेस्ट म्हणून जी पानां आसता केळींची म्हणा जे आडसारां आसा आडसारां खावन जाल्या उपरांत जे शेल्स आसा आडसाराचे व जे ट्रेज आसा प्लास्टीक व बाकी सगळें तेंचें सामान जे कितें यार्डान जे सामान येता जे वेस्ट आसा ते वेस्ट सामान जे आसा हे यार्डाच्या फाटल्यान सगळें उडयलें वयता आनी हांगासर कोणे अननोन पर्सनान हांगासर उजो घातलेलो आसा आनी उजो तो घातला वो थंय शेताक घातलो तो आतां पेटात सारको यार्डा कडेन पावलेलो आसा हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता सध्या म्हापसा फायर टीम हांगासर पावलेली आसा आनी हो उजो पालोवपाचो तांचो प्रयत्न हांगासर चालू आसा सद्याक उजो इतलो हांगासर भयानक पसारलेलो आसा की सगळी कडेन लागला कित्याक वत इतलें कडक पडटा आनी जी गार्बेज आसा ही गार्बेज सगळी सुकलेली गार्बेज आसा ह्या कारणाक लागून उज्यान सारको पेट घेतलेलो आसा आनी आतां हांगासर तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान म्हापसा फायर टीम आसा आनी हो उजो सद्याक ते पालयतात दुसऱ्या सायडीन जर हांव तुमकां दाखयत जाल्यार म्हापसा यार्डाच्या फाटल्या वाटेन हे हांगासर तुमकां म्हापसा फायरीची गाडी दिसता सगळो लोक हांगासर यार्डान जे आतां आसा पळय ते विक्री करतात फ्रुट्सांची ते हांगासर जमलेले आसा जे मार्केट यार्ड इन्स्पेक्टर बीन आसात पळय ते हांगासर जमल्या सगळ्यो सरावंडींग गाडयो ज्यो हांगासर फाटल्यान तुमकां पार्क केल्ल्यो दिसनाक येता आनी उजो इतलो आतां भयानक पेटला की जर आनी हो उजो मातसो फुडें पावलो जाल्यार ती यार्डाची शेड जी आसा जेंची लोकांची शॉपां आसा त्या शॉपांक लागो शकता आनी लोकांच्यो गाडयो हांगासर पार्क आसा तांकांय हो उजो लागो शकता कित्याक की इतले कडक वत हांगासर पडटा आनी गार्बेज इतली सगळी सुकलेली आसा सो उजो खंयच्या टायमार सारको स्प्रेड जावन फुडें पावोंक शकता सो म्हापसा फायरीच्यो 2 गाडयो सद्याक हांगासर टर्न आवट जाल्ल्यो आसा ही आतां जी आसा ही दुसरी गाडी आनी आतां तुमी पळोवंक शकता म्हापसा फायर टीम हांगासर घटनास्थळी पावून हो उजो सद्याक पालयता खबर कळना की हो उजो आतां कोणें घातलो आनी कित्या खातीर घातलो आनी दुसरो विशय म्हणजे जी गार्बेज सगळी कडेन हांगासर डंप जाल्ली आसा ही गार्बेज डंप जी जाल्या हेचें करेक्शन कित्या खातीर जायना ही हो हांगासर दुसरो गार्बेज डंपिंग एरिया जाल्ली आसा काय कितें हे सद्याक कळना मागता म्युन्सिपालिटी कडेन की जाता तितल्या बेगीन अशा गोष्टीचेर लक्ष मारचो कित्याक एक जी गार्बेज डंपिंग एरिया जी आसा हे कुचेली आसा म्हापसा म्युन्सिपालिटीची आतां ही दुसरी एरिया हांगासर तयार जाल्ली आसा कितली गार्बेज हांगासर डंप जाल्ली ती तुमी पळोवंक शकता ही नोटिफाय जाल्ली आसा गार्बेज एरिया काय हे सद्याक कळना सो म्युन्सिपालिटीन हेचेर लक्ष मारून घेवपाचें आनी जी गार्बेज जर कोण हांगासर इलिगली उडयता ती तेंचेर एक्शन घेवन ती काडूंक जाय तेंच्यांनी सद्याक तुम्ही पळोवंक शकता म्हापसा फायर टीम हांगासर पावल्या आनी हे आतां जो उजो लागला भयानक तो पालोवपाचो तांचो प्रयत्न चालू आसा पुराय कितें अपडेट आसा ही म्हापसा फायरी कडल्यान जाणून घेवपाचो आमी प्रयत्न करया व त्याच प्रमाणे यार्डांतले जे मार्केट इन्स्पेक्टर जे सद्या घटनास्थळी हांगासर पावलेले आसा जे कांय ऑफिसर्स हांगासर आसा म्हापसा फायर टीम आसा हांगासर आमी पुराय अपडेट तेंचे कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करा की हो उजो हांगासर घातलो कोणे ही गार्बेज हांगासर जी इतली डंप जाता ही गार्बेज हांगासर कोण उडयता आनी जर उडयता जाल्यार इतली गार्बेज कलेक्शन जी जाल्या हेचे रितसर जी कलेक्शन जावंक जाय आसलें गार्बेजीचें ते कित्या खातीर जायना म्हणून जी जास्त प्रमाण हांगासर डंप जाल्या ह्या कारणाक लागून हांगासर उजो घातला काय कितें पेटोवन म्हणजे पेटोवंक जाय म्हणून ही गार्बेज कितें आहा पळय ते आमी आतां जे ऑफिसर्स कितें जे आसात हांगासर मार्केट इन्स्पेक्टर जे काही लोकल हांगासर आसात व म्हापसा फायर टीम आसा आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया सो अशीच अपडेट तुमकां आमी म्हापसा यार्डा फाटल्यान जी ओपन स्पेस आसा आनी जास्त प्रमाणाची गार्बेज हांगासर डंप जाल्या आनी आतां कोणें अननोन पर्सनान हांगासर उजो घातला आनी हो उजो इतलो भयानक आसा की सारको आउट ऑफ कंट्रोल जाल्लो आसा हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान